देवाचे उतर ह्या नियाळ मानांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयज साद्या काळाचो 33वो आयतार आनी हो जावन आसा ह्या वर्साचो निमाणो आयतार। फुडल्या आयताराक आमी जेजू राजाचो फेस्त समारंभतल्या। तो आयतार सेवा धर्मीक वरस सोंपयता। आयची वाचपां आमकां निमाणे दिसाचेर नियाळूंक आपयता। वर्साचे निमाणे दीस आमकां दोन भाशेन आदारतात। पयले सुवातेर पोरण्या वर्साचेर नियाळून जें कितें बरें शिकलां तें आमी पळोवन नवे वर्साची बरे भाशेन तयारी करूंक वेळ दिता। दुसरें वाचप आमकां व्हडल्या ताळ्यान सांगता की आमकां खबर ना केन्ना देवाचें राज येतलें तें। त्या पासत आमी समेस्त तयार रावंक जाय। ज्या कोणाचें काळीज आनी मन साफ आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतात ती तयार जातली मनशां जावन आसात। पूण जे कोण वायटान सांबळले आसा जे वायट जिवीत जियेतात ती मनशां कशीच तयार आसूंक जायना। शुभ वर्तमान आमकां टॅलेंटाची ओपार सांगता। हें वरस काबार जावंक पावता। देवान आमकां जाय ते पवित आत्म्याचे देण्यान भरलेले आसा। आमी ते आमच्या जिवितान वेव्हारान घेतला काय? आमी भावार्थान वाडले अशें म्हणूंक जाता काय? आमी दुसऱ्यांक आमच्या उतरांनी व कोरण्यांनी दुसऱ्यांक बरेपण दिला काय? आयचे पयले वाचप आमचे फुडें एक तयार मनशाचे उदाहरण दवरता। कशी एक बरी घरकान आपल्या कुटुंबाचो बरे तरेन कुयदाद करता आनी तेच पोरी देवाक वाकांडा, असली मनशां आमी जावंक जाय। आमी देवाचे कुशी आमच्या दोर दिसपट्या जिवितांत उतरांनी तशेंच कोरण्यांनी जिवंक वावरूंक जाय। डॉन बॉस्को आमकां शिकयता, पवीत जावंक जाय जाल्यार सामान्य काम असामान्य भाशेन करून घे। मागुया। मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक आमकां तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवीत आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर पवीत राव, खुशाल राव।